आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. उत्पादनांची पुरवण करपाक उद्देजकांनी साथ दिवची असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उद्देग खात्या वतीन आयज आयोजीत केल्ल्या संवसारीक सूक्ष्म आनी ल्हान उद्देग दिसाचे कार्यावळींतल्यान मारला. पोल्ट्री, गोशाळा, लॉन्ड्रींक आतां प्रदूशण नियंत्रण मंडळा कडल्यान मान्यताय घेवप सक्तीचें केलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत शेनवारा 29 जूनाक राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्या विद्यार्थी आनी शिक्षकां कडेन थेट ऑनलायन संवाद सादतले. गोंयांत आयज सेगीत पडपी पावसाक लागून जनजीवन विस्कळीत जालां. गोंय वेधशाळेन फाल्यां सावन फुडले 4 दीस येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. गोंयांत 51,745 सूक्ष्म आनी ल्हान उद्देग म्हणजेच MSME नोंद जाल्यात. गोंयच्या पर्यटन मळार जी उत्पादनां जाय तांची पुरवण MSME वरवीं करपाक शकतात. हाका व्हडल्या उद्देजकांनी साथ दिवची असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उद्देग खात्या वतीन आयज संवसारीक सूक्ष्म आनी ल्हान उद्देग दिसाचे आयोजन केल्ले कार्यावळी वेळार मारलो. हे कार्यावळीक मुखेलमंत्र्या सयत उद्देग मंत्री माविन गुदिनो, गोंय उद्देगीक विकास महामंडळाचे अध्यक्ष तशेंच आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, खात्याची सचीव श्वेतिका सचन, हेर ज्येश्ठ अधिकारी तशेंच उद्देगीक मळावेल्यो संघटना, उद्देजक व्हडा प्रमाणांत हाजीर आशिल्ले. हे कार्यावळींत MSMEत नवे उद्देग सुरू करपाक 3 नव्यो येवजण्यो सुरू केल्यात. बायलांच्या आपमजत गटां खातीर आयज जिल्लो पावण्यार केंद्रां स्थापन केल्यात. गांवांत रावन आपली उत्पादनां खपोवपा वांगडा ह्या केंद्रां कडेन जोडून आपल्या ल्हान उद्देगांची उदरगत करून घेवची असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मारलो. पोल्ट्री, गोशाळा, लॉन्ड्रींक प्रदूशण नियंत्रण मंडळा कडल्यान आतां मान्यताय घेवची पडटली. हेर उद्देगां सयत आतां वॉशिंग सेंटर, पोल्ट्री, बेकरी, पार्टीची थळां, गोशाळा हांकां हवा आनी उदक प्रदूशण प्रतिबंध आनी नियंत्रण कायद्या खाला प्रदूशण नियंत्रण मंडळाची मान्यताय घेवप बंधनकारक आसा. मान्यताय घेतली ना जाल्यार नेम मोडपाच्या कारणां खातीर संबंदीत आस्थापनां बंद करपाचे निर्देश जारी जातले अशें प्रदूशण नियंत्रण मंडळान कळीत केलां. उदक प्रदूशण प्रतिबंध आनी नियंत्रण कायदो 1974 आनी हवा प्रदूशण प्रतिबंध आनी नियंत्रण कायदो 1981 खाला गोंय राज्य प्रदूशण नियंत्रण मंडळा कडल्यान उद्देगांक आनी आस्थापनांक मान्यताय म्हणजेच कन्सेंट टू ऑपरेट घेवची पडटा. आतां ह्या आस्थापनांक लेगीत उदक आनी हवा कायद्या खाला मान्यताय घेवची पडटली. सर्व्हिसिंग स्टेशन्स, वॉशिंग सेंटर, बेकरी, लॉन्ड्री, 5,000 परस चड पक्षी आशिल्ल्या पोल्ट्रींक, पीठ आनी तांदळांच्यो गिरणी, हॉटेलां, गेस्ट हावजां, बँक्वेट हॉलां, पार्टीची थळां, 15 परस चड जनावरां आशिल्ल्या डेअरींक, निवासी संकुलां, धुकर पालन भोंगसाळी, गोशाळा, कार्पेंटरी युनिट, चिरे खणी ज्या स्थापनां कडेन मान्यताय आसा तांणी तपशील वाठारांत प्रदर्शीत करचो पडटलो. ज्या स्थापनां कडेन मान्यताय ना तांकां मान्यताये खातीर अर्ज करचे पडटले अशें प्रदूशण नियंत्रण मंडळान कळीत केलां. शाळेंतल्यानूच भुरग्यांची खेळां क्षेत्रांत उदरगत जावची म्हूण खेळां धोरण हाडटले. तशेंच खेळां सुविधांचेर चड भर हे धोरणांतल्यान दितले अशें खेळां सचीव श्वेतिका सचन हांणी सांगलें. शिक्षण मळार आमी फक्त अभ्यासाचेर चड लक्ष दितात पूण खेळांचेर मात उणें लक्ष दितात देखून गोंयांत खेळगडे तयार जायनात अशी खंत उद्देजक श्रीनिवास धेंपो हांणी उक्तायली. उपरांत श्वेतिका सचन हांणी ही घोशणा केली. खेळ आनी युवा वेव्हार प्राधिकरण आनी चंपा देविंदर धिंगरा स्पोर्ट्स ट्रस्ट हांणी गोंयच्या खेळां मळार उत्कृश्ट कामगिरी केल्ल्या तरणाट्या खेळगड्यांक स्कॉलरशीप दिवपाची कार्यावळ हालींच पणजे कला आनी संस्कृती भवनांत घडोवन हाडिल्ली. 25 खेळगड्यांक चंपा देविंदर धिंगरा स्पोर्ट्स ट्रस्टान 20,000 इतली स्कॉलरशीप भेटयली. ह्या वेळार श्वेतिका सचन, उद्देजक श्रीनिवास धेंपो, धिंगरा स्पोर्ट्सचे ट्रस्टी राजेश धिंगरा आनी हेर मान्यस्त हाजीर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्लास्टिकचो कोयर गटारांनी तुंबता आनी म्हेळें उदक गांवभर जाता.
प्लास्टिकचो वापर बंद करूया, गोंय प्लास्टिक मुक्त करूया. स्वच्छता ही सेवा. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत शेनवारा 29 जूनाक राज्यातल्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांच्या विद्यार्थ्यांकडेन आनी शिक्षकांकडेन थेट संवाद सादतले. स्वयंपूर्ण गोवा कार्यावळ नेटान मुखार व्हरपा खातीर करियर मार्गदर्शन आनी शिश्यवृत्ती ह्या विशयांचेर मुखेलमंत्री गोंयभरांतल्या विद्यार्थ्यांकडेन आनी शिक्षकांकडेन ऑनलायन लायव्ह संवाद सादतले. 29 जूनाक सकाळी 10:30 वरांचेर ही लायव्ह कार्यावळ सगळ्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी प्रक्षेपीत करची अशें शिक्षण संचालक शैलेश चिंगडे हांणी मागलां. ह्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे सयत उच्च शिक्षण संचालक भूषण सावयकार तशेंच करियर तज्ञ विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांक मार्गदर्शन करतले. गोंयांत आयज सेगीत पडपी पावसाक लागून जनजीवन विस्कळीत जालें. गोंय वेधशाळेन आयज राज्यांत ऑरेंज अलर्ट जारी केला जाल्यार फाल्यां सावन फुडले 4 दीस येलो अलर्ट जारी केला. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी झाडां, वीज खांबे, पालसणां कोसळिल्ल्यान घरांचें आनी हेर मालमत्तेचें बरेंच लुकसाण जालां. कांय वाठारांनी घरांनी उदक घुसपाचे प्रकार घडले. शारांनी आनी महामार्गांचेर रस्त्यांचेर उदक साचिल्ल्यान येरादारीची कोंडी अणभवपाक मेळ्ळी. वाळशी दिवचले रस्त्याचेर एके वटेन व्हड पालसण कोसळिल्ल्यान एके वटेनची येरादारीक आडखळ निर्माण जाली. पालसण कोसळटना त्या रस्त्यान वचपी एक दुचाकी चालक वाटावलो. हे विशीं म्हायती मेळटाच आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, आमदार प्रेमेंद्र शेट, नगराध्यक्ष, थळावे नगरसेवक तशेंच अधिकाऱ्यांनी पळोवणी केली. वाळशी वाठारांत रस्त्याचे देगेक एक व्हड दोंगर आशिल्ल्यान तो कोसळपाचो भंय आदीं उक्तायल्लो. हे विशीं कांय दिसां पयलीं आमदार डॉ. शेटये हांणी खात्याक म्हायती दिल्ली. फाटले 2 दीस पडपी पावसाक लागून पालसणां कोसळ्ळीं. ती परत कोसळपाचोय भंय नागरिकांनी उक्तायला. डॉ. शेटये हांणी हे घडणुके विशीं खर तिडक उक्तायली. कंत्राटदार तशेंच संबंदीत खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी पालसण तशेंच जंय धोको आसा थंय सगळ्यांत चड जतनाय घेवप गरजेचें. मात तशें करिनासतना रस्तो सुरक्षीत आशिल्ल्याचें सांगून ह्या रस्त्याचें उक्तावणूय जालें. व्हड अपघात जावपा पासून वाटावलो. रस्तो सुरक्षीत जायसर आपूण फाटपुरवण करतलो अशें डॉ. शेटये हांणी सांगलें. हांगा सगळें सुरक्षीत जायसर एके वटेनची येरादारी बंद दवरची तशेंच लोकांक हाचो त्रास जावचो ना हाची जतनाय घेवपाची मागणी ह्या वेळार लोकांनी केली. नगराध्यक्ष कुंदन फळारी, दिपा पळ, विजयकुमार नाटेकार, अनिकेत चणेकार, निलेश टोपले आनी हेर नगरसेवकांनी हांगा भेट दिवन पळोवणी केली. दामोणरायच्या लोकांचे वसणुकेंत उदक व्हांवून वचपाची पारंपारीक वाट बंद केल्ल्यान बिरेस्तारा सकाळीं कांय घरांनी उदक घुसलें. आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालया कडेन हो विशय अडकून आशिल्ल्यान जिल्लोधिकाऱ्यान आदेश जारी केल्या उपरांत रोखडीच उदका वाट मेकळी करून दितले अशें स्पश्ट केलें. राय हांगाच्या दामोण पश्चिम भागांतल्या पल्लवी वेरेकार आनी हेर थळाव्यांच्या घरांनी बिरेस्तारा उदक घुसलें. पावसाचे सुवातेकूय उदक घुशिल्लें. मात पावसाचें प्रमाण उणें आशिल्ल्यान घरांनी उदक पावूंक नाशिल्लें. हांगा एका थळाव्यान उदक व्हांवून वचपी पारंपारीक वाट मातयेची रास घालून बंद केल्या असो दावो दामोणरायच्या थळाव्यांनी केला. उदक व्हांवून वचपाची वाट मेकळी करपा खातीर पंचायत, जिल्लोधिकारी कार्यालय, आमदार ह्या सगळ्यां कडेन मागणी करून लेगीत कसलीच कारवाय जावंक ना. आतां घरांनी उदक घुशिल्ल्यान हाका लागून भलायकेची समस्या निर्माण जावपाची शक्यताय थळावे उक्तायतात. आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड हांणी सांगलें, दामोणराय हांगा फाटल्या कांय वर्सां सावन उदक अडकून उरता. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत हें उदक व्हांवून वचपाची पारंपारीक वाट मेकळी करपाचे आदेश दिवपाची मागणी ताणें केली. गरजेची सगळी प्रक्रिया पुराय जाल्या. उपजिल्लोधिकाऱ्या कडल्यान परवानगी मेळ्ळे उपरांत आपूण कामगार घालून उदकाची वाट मेकळी करतलो अशें आश्वासन आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड हांणी दिलां. परत एक फावट मुखेल खबरो. उत्पादनांची पुरवण करपाक उद्देजकांनी साथ दिवची असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उद्देग खात्या वतीन आयज आयोजीत केल्ल्या संवसारीक सूक्ष्म आनी ल्हान उद्देग दिसाचे कार्यावळींतल्यान मारला. पोल्ट्री गोशाळा लॉन्ड्रिंग आतां प्रदूशण नियंत्रण मंडळा कडल्यान मान्यताय घेवप सक्तीचें केलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत शेनवारा 29 जूनाक राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान विद्यार्थी आनी शिक्षकां कडेन थेट ऑनलायन संवाद सादतले.
गोंयांत आयज सेगीत पडपी पावसाक लागून जनजीवन विस्कळीत जालां. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता.